साळावली धरण प्रकल्प दक्षिण गोयातल्या लोकांक पिवपा खातीर उदक पुरोवपी शेत भात उबे करपा खातीर उदकाची पुरवण करपी आस्थापनाक मोठे मोठे कारखान्याक उदकाची पुरवण करून उदरगतीक वाट दाखोवपी साळावली धरण प्रकल्प आणि हो प्रकल्प साकार करपाक आपले अस्तित्व सोडपी सांगे मालातलो कुर्डी गांव साळावले धरणाचे उदक हाडवपा खातीर उदका पोना वचून आपले पुराय अस्तित्व त्याग केल्लो गांव 30-35 वर्सां फाटी हो गांव बुडलो आनी सगळे कुड्डीकार गांव सोडून हेर कडेन स्थलांतरीत जाले उदकाचो थर उणो जाता मायाच्या म्हयन्यात आनी जाय ते अवशेश कुड्डेंत दिसपाक लागतात यादी जाग्यो करपाक लागतात मोडून पडिल्लीं घरां घरां मुखावेल्यो तुळशी बांयो घराच्यो बुन्यादी विध्वस्त जाल्लें सगळें पळोवन कुड्डीकारांच्या काळजांत उमाळे दाटून येतात तरी गांवचे सोमेश्वराचे देवूळ देवळांतले लिंग कुड्डीकारांक साद घालता आनी सगळे कुड्डीकार भक्तीभावान आपली मूळ सासपोवपाक कुड्डे गांवांत धांवतात मायाच्या म्हयन्यांत अंदूच्या वर्सा 21 मायाक सोमेश्वराच्या देवळांत कुड्डेकारांचो एकत्रीकरणाचो सुवाळो जालो गांवच्या लोकां वांगडाच थळावे आमदार आनी गोंय राज्याचे मानाधीक समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय ह्या सुवाळ्यांत सहभागी जाले कुड्डेकारां भशेनच तांच्या काळजांत बुडलेल्या कुड्डेच्यो खुणो साद घालतात हें दिसपाक लागलें तांच्या उतरांनी आपल्या उतरांनी तांणी बुडलेलो गांव आमच्या मुखार उबो करपाचो एक यत्न केलो पळोवया कुड्डेच्या गांवभावा सांगाताक गांवांतल्या कांय म्हत्वाच्या सुवातीची वळख जिती करून आमकां माहिती दिवपी मानाधीक श्री सुभाष फळदेसाय आमदार सांगे सोमेश्वर देवळाच्या उजव्या बाजून आसा आणि हो देवाचे हे प्रांगण आसा आणि तुम्ही फुडें पहिले जर जाय जाल्यार ती तुळस आसा त्या देवाचो एक भाग आसा आणि ह्या सायडीन ताज्या सकयल एक गणपतीचे मंदीर आशिल्ले आणि थंय लागूनच एक गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल आशिल्ले गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल हे ह्या जाग्याचेर म्हणजे ह्या देवळाक देखूनच एक सरकारी स्कूल आशिल्ले प्रायमरी स्कूल आशिल्ले आणि त्या खूप पैस आसा त्या हाजेर एक बंधारा आशिल्लो ताका भोसले बंधारा म्हणटालो आणि त्या भोसले बंधाऱ्या कडल्यान अशें येताले आणि वो कॅनल टायप करून हांगा एक शेतूळ आशिल्ली ह्या गांवच्या लोकांचे जे उदरनिर्वाहाचे साधन म्हणजे पीक पिकावळ घेवपाची ती एरिया ही सगळी शेतूळ आणि ते भोसले बंधाराच्यान ही सगळे उदकाचे म्हणजे जलसिंचन सगळो कॅनल बांधून हाडून उदकाचो पुरवठो तसो केल्लो आणि ती भगवतीचे टेम्पल ताज्या सकयल भगवतीचे टेम्पल हांगा गणपतीचे टेम्पल हांगा जे आसा तेन्ना प्रायमरी स्कूल आणि ताज्या सायडीन जे आमचे एक्स MLA वासुदेव मेंगांवकर हांचे घर जायमोळे म्हण तो भाग आशिल्लो अशें आणि ताज्या मदीं ही सगळी लोकवस्ती साधारण त्या वेळार घर कितली आसतली 150-200 लोक हय हांगा 25 आणि आम्ही येत असताना ती साधारण 25-30 म्हणजे 50 घरां कॅथलिक आशिल्ली ऑल टुगेदर ह्या परिसरां भितर जे 5-6 किलोमिटराच्या ज्या रेडियस आसा त्या रेडियसां भितर साधारण 650 लोक आशिल्ले म्हणजे घरां आशिल्ली पक्के घरां आणि ती सगळी आज रिहॅबिलिटेट झाली आसात हांगा कांय प्रमाणान थोड्योश्यो मुस्लिम लोकवस्ती आशिल्ली आंगडी म्हणजे जे आयज आमी सांग्यार पसून आसात थोडे आंगडी म्हणून ते आंगडे म्हणटा एक तुरळक प्रमाणान त्यांचे आशिल्ले पण त्यामुळे मोठे उत्सव त्यांना जायनाशिल्ले आणि आम्ही आयज ह्या अशा एक संपन्न अशा गांवां भितर आसात आम्ही पळयतात की लोकांच्यो रांगो लागले आसात हांगा जरी वेळ आता जेवणाचो झालो ना आम्ही 12 जातात 1-2 जाता म्हणल्यार हांगा साधारण 5-6 हजार लोकांची उपस्थिती आसतली एकत्रीकरणाचो समारंभ आसतलो भोजनाची व्यवस्था आसतली आणि
सोमेश्वराच्या दर्शनाच्या निमित्तान लोक आपल्या श्रद्धेक पावन करपा खातीर हांगा मोठ्या रांगेन येत असतात. आणिक ही सगळी समिती असा आमच्या बरोबर, आणिक हे सगळ्यांनी म्हणजे आमचे प्रकाश भाऊ, प्रकाश नाईक, आमचे प्रेमानंद नाईक, आनंद नाईक, हे पयलींच्यान हे जे सांस्कृतीक कार्यक्रम किंवा हाची पुनर्स्थापना ह्या देवाचे जे उत्सव जातात ते नित्य नियमान करीत आयले आसात. पयलीं पळयलें ते भितर सरतनाच हांगा एक पुलीस चौकी आसा, पुर्तुगीज तेंपा वेली एक ती चौकी आशिल्ली. ते पुलीस चौकी काडले नंतर हांगा आयले नंतर एक म्हाका दिसता फॉरेस्ट चॅकपोस्ट आशिल्लो, त्या वेळार ही वेवस्था आशिल्ली. पुर्तुगीज जाले गेले नंतरय बी परत एक फावटी हांगा चॅकपोस्ट जालो, आनी पुर्तुगेजा वेळार आमी ती कादय म्हणटाले काय कितें म्हणटाले आमी ताका, त्या वेळार ताका म्हणटाले कितें डकम डकम म्हणटा, हेल्थाचे आसताले नांव डकम, हय पुर्तुगीज ताका डकम म्हणटाले. आनी थंय आजून पर्यंत तें घर आसा जे पुर्तुगीज तेंपा वेले उदकान वता आनी ताजे नंतर रिलीज जाता. ताजे नंतर आनी एक बरें स्कूल आशिल्लें, जे मिशनरी स्कूल म्हाका दिसता सिक्रेट हार्ट ऑफ जेजूस, तुमी तातूंत भितर शिकल्या. सिक्रेट हार्ट ऑफ जेजूस ह्या स्कुलान भितर तुमी पांचवी ते धावी अकरावी त्या वेळार धावी अकरावी जाली, पयली अकरावी आशिल्ली त्या वेळारय केलें. म्हाका दिसता त्या वेळार पुना बोर्डाच्यो एग्जामी जाताल्यो त्यो पयली 1975 पयली, हय एक वर्स पुना बोर्डाचे. ताजे नंतर गोवा बोर्ड जालो 1976 गोवा बोर्ड जालो सिक्रेट हार्ट ऑफ जेजूस, हय हातून भितर म्हाका दिसता मदन अनुसुया जावं आमचे गोमी सर, आपोलीन गोमी सर, गोकुळदास काणेकर, आयज गोकुळदास काणेकर पयलींचो एक्स आमचो अकाउंट्स डायरेक्टर तो हांगचो आनी त्या स्कुलांतल्यान शिकलो. आमचो तुळशीदास नायक असिस्टंट डायरेक्टर एज्युकेशन एडमिनिस्ट्रेशन, लास्ट अकरावी तेंची लास्ट अकरावीचो बॅच असतो तांचो आशिल्लो, आयज ते रिटायर जाल्ले आसात. गोवा एक भटाचे त्या वेळा वेले आमचे परांजपे म्हणून भट आशिल्ले, बरोबर आसा परांजपे भटाचे ते घर आनी ते भटाच्या घराच्या फाटल्यान गांवची म्हणजे ह्या भागातल्या कांय घरांक एक सुंदर अशी व्हीर आसा. आयज आमी हाचो उदकाचो बॅकवॉटर हांगा हायट पळयली जर जायत त्या हायटीचेर खूब वयर उदक लागता. एक अजापाची गोश्ट आसा की त्या हायटीच्या आनी सकयल लागपाचे ते ताजे वयर आसा. ह्या प्रत्येक गांवान भितर तुमी पळयतात ते अवशेश आसात आमच्या ह्या मोडून गेल्ल्या घरांचे. इतकी त्या वेळाले लोक म्हणटाले की आमच्यो खोपी आशिल्ल्यो. आयज हांगा पळयले जर जायत हांगा तुमकां चिऱ्याची म्हणजे तटबंद आशिल्ले दिश्टी पडटात. म्हणजे त्या वेळा वेली ह्या स्वरुपाची ह्या आर्किटेक्चराची घरां त्या वेळार गेली 40 उदका सकयल वचूनय इतकी घटमूट आसात. आमचे फावंडेशन पळयले जर जायत कळटा. आनीक आमी जेन्ना हांगा येतात तेन्ना खूब मन दोनी वटच्यान जाता की एक म्हणजे गोंयच्या संपन्नते भितर गोंयच्या लोकांची तान भागोवपा खातीर आयज ह्या लोकांनी सॅक्रिफायस केलो, आनी दुसरे वटच्यान विशण जाता की ह्या लोकांक दुसरे कडेन रिहॅबिलिटेट केले, तांकां सगळ्यो सुखसोयी मेळ्ळे काय कितें, ही सरकाराची जबाबदारी. त्या देवदेवतांची देवता देवस्थानां परत पुनर्स्थापीत जाली काय कितें, ह्या लोकांच्यो ज्यो आरोग्याच्यो समस्या किंवां आमकां हॉस्पिटल एश्युअर केल्लें ती हॉस्पिटलां जाली काय कितें, शैक्षणीक सुविधा त्याच प्रमाणान आमकां उपलब्ध जाले काय कितें, हे सगळे प्रश्न उरतात. 40 नंतर हाचो जेन्ना आमी जमा खर्च करतात तेन्ना एक एक वेळार मन विशीर्ण जाता की आमचे जे दायज आशिल्ले ह्या ही लोकसंस्कृती आशिल्ली, ही परंपरा आशिल्ली, हो सुंदर परिसर आशिल्लो, देवदेवतांच्या पवित्र स्थानां आशिल्लीं, हांगचे लोकांचे जे दृढ अशे संबंध आशिल्ले ते आयज खंय तरी वाटे वाटे गेले. ते शेजारी आयज उरले ना, नवे शेजारी आयले आनी नवे शेजाऱ्यांच्यो नव्यो कटकटी आयल्यो. ज्या वेळार गांवांत कितें उत्सव जातालो तो जो उत्सव आनी जोश एकठांय येवन जात्रा जाताल्यो, आयज तो जोश दिसना, हे आर्टिफिशियल जाता, ताका फ्लेवर आसा तो मेळना. पूण जेन्ना आमी आयज पळयतात तेन्ना 5,000 लोक एकत्रीकरणाच्या निमित्तान ह्या देवाच्या दर्शनाक येता तेन्ना एक फावटी मन प्रसन्न जाता आनी आपल्या नातवंडांक आनीक सकयल्या सगळ्या जनरेशनाक घेवन
ही ओळख आम्ही कायम दौरता आम्ही मागता आता जी देवता हंगा रवळनाथाचें देवूळ हंगा हनुमानाचें देवूळ सोमेश्वराचें देवूळ महालक्ष्मीचें देवूळ भगवतीचें देवूळ बेताळाचें देवूळ ही देवळां परत पुनर्स्थापीत जाल्यां थोडी कांय प्रमाणान म्हाका दिसता भगवतीचें देवूळ अजून मूर्त स्वरुपान हय ओके भगवतीचे हाचे बरोबर सोमेश्वराच्या बरोबर संलग्न आशिल्लें तें जावपाची गरज आसा सोमेश्वराचे देव जो हांगच्यान मुर्ती बुट्टा बुट्टा बॅकवॉटर आयले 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 म्हणटा तेन्ना मुर्ती उबारून घेवन व्हेली आनी टेम्पररली एकट्याच्या घरान दवरली आतां पर्यंत ती मुर्ती त्याच घरान भितर 40 वर्सां ताचे पुजन पाठ जाता पूण मंदीर मूर्त स्वरुपान आयले ना खूब दुर्दैवी अशें आसा आमी प्रयत्न करतात गेले 5 वर्सां प्रयत्न केले आनी आतां म्हणजे 5 वर्सांच्या नंतर डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या आशिर्वादान म्हणटा तशें आमच्या हक्काची जागा 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन ह्या देवूळ बांदपा खातीर निश्चीत जाली आनी WRD कडच्यान जलसिंचन खात्या कडच्यान ती आमच्या स्वाधीन जाली आनी ताच्या नंतर देवूळ बांदपा जाय म्हणून आमचो प्रयत्न आसा सरकारान डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री गोंयचे आनी सुभाषबाब शिरोडकर आमचे जलसिंचन मंत्री हांकां हाची व्याप्ती कळिल्ली आसा आनी तांणी पुढाकार घेवन ह्या मंदिराच्या स्वरुपान जी तयारी करपाक जाय ती करपाक लागली आसा म्हणूनच आयज आमी पळयतात हांगा हें घर कोणाचें ह्या घराचें आमचे प्रकाश कुर्डीकर जे गोमंतकाचे माजी पत हे आशिल्ले जॉर्नलिजम आशिल्ले बरी नामना कमयल्ली ताचें फुडलें घर हे आमचे गजाभाऊ कुर्डीकर आयज जी तुळस आसा गजाभाऊची फॅमिली कांय लोक हांगा आसात कांय गुरुचरण म्हाका दिसता की ताजो चलो आयज आयिल्लो आसा पूण तो बेंगलोरान एक मोठ्या हुद्द्याचेर काम करता दोगांय आवय बापूय हांगा आसात ताच्या घराचे समोरची ती विहीर आसा ताचे फुडले आमचे पुरोहीत ते परांजपे ताच्या फुडें आसा आमचो एक लोक कलाकार बाब संजय कुर्डीकर जो हांगा पुढाकार घेवन हे सगळे देव देवस्थान आनी जे सांस्कृतीक कार्यक्रम आसा ताचें आयोजन बरे तरेन करता ताच्या फुडें आसतले म्हाका दिसता प्रकाश गणेश वेळीप गांवचो जो वेळीप आशिल्लो ताच्या घरा समोरली तुळस आनी ताचे ते घराचे अवशेष आनी तटबंदी ही आमकां थंय दिसता अशे अनेक लोकांची घरां आमकां दिश्टी पडटात आयज लोक ह्या दिसाक सगळ्याक वतात आनीक आपआपल्यो यादी परत ताका यादी काडून त्या वेळा वेले क्षण कांय अनुभवपाचो प्रयत्न करतात आमी उलयताली ती जी विहीर आसा जी परांजपी भट आशिल्ले पुरोहीत तांच्या घरा फाटल्यान परांजपी भटाचें घर हांगा आशिल्लें परांजपी भटाच्या घराच्या फाटल्यान ही विहीर आशिल्ली आनी ह्या विहिरीच्या समोर जें घर आसा तें गजाभाऊ गजानन कुर्डीकर हांचें आसा ही जी तुळस आसा ती गजानन भाऊची तुळस अजून त्याच दिमाखान भितर आपलें अस्तित्व दाखयत आसा आनी जे सगळे लोक आज येतात त्या लोकांक ह्या गांवचे वैभव ते अजून पर्यंत आमच्या दृश्टीक येता म्हाका दिसता संजय कुर्डीकर तुमचें घर खंय आशिल्लें हे संजय कुर्डीकर गणेश वेळीप ह्या हातूंतले आनी ताच्या नंतर गणेश वेळीप जेन्ना सरकाराच्या संपर्कान आयले गणेश वेळपाकच मुखार काडलो आनी त्या रिहॅबिलिटेशन कमिटीची जबाबदारी तांचे कडेन दिली आनी स्वताच्या राजवाड्या सारखे घर सोडून ते सरकारान दिल्ले येदेशा जाग्यां भितर तांणी आपले सगळे व्हेले हे वैभव आसा हे दानशूरता आसा आनी ही श्रद्धा आसा गोंयच्या लोकां खातीर जे आमचो पाणी पुरवठा संपूर्ण गोंयान करपा खातीर ह्यो स्मृती आमच्यो जागयतात खूब खूब बरें दिसता की आमी हांव जे रिप्रेजेंट करता ते लोक इतके संपन्न आशिल्ले मनान विशाल आशिल्ले आनी खंयच्याय केदेय वेळार आपल्या संपूर्ण गोंया खातीर आपली घरदारांचेर तुळशीपत्र दवरून दानशूरपणान तांणी हे सगळे सोडून एक थोड्याशा 10 बाय 10 स्क्वेअर मिटर जाग्यान भितर रावले आयज जरी लोकांनी म्हणलें की तांकां बरे तरेन रिहॅबिलिटेट केल्या
पण आमकां खबर आसा की जेन्ना आपल्या स्वतःच्या घरांतल्यान भायर सरून एक परकी जाग्याचेर ज्या जाग्यार त्या माते कडेन आपल्या नात्यांना त्या जाग्यार कितल्योय सुखसुयो दिल्या जाल्यार पसून त्यो जायना, पूण सुखसोयी म्हणपा सारक्याय न्ही. आयज तुमी पळयले जर जायत ज्यो तटबंदी आसात, जे अवशेश आसात, जे फावंडेशन आसा, 40 वर्सांच्या नंतरय इतके घटमूट फावंडेशन आनी त्यो तवशीचे स्वरूप हे आयज आमकां कोणाच्या दारान दिसकी पडना, इतके वैभव त्या वेळार आशिल्ले. आयज आमी एक पवित्र अशा स्थळाचेर आसा ज्यो जुनी आठवणीची एकत्रीकरण समारोह, म्हणजेच आयज वाडे कुर्डी गांवां भितर जे कुर्डी धरणा खातीर, साळावलीच्या धरणा खातीर ज्या लोकांनी आपल्या जमनीचो त्याग केलो, आपल्या घरादारांचे त्याग केलो, आपल्या देव देवतांचो त्याग केलो आनी संपूर्ण आमच्या गोंयान भितर एक जलपुरवठा करपा खातीर हांगा एक सॅक्रिफायस करून तांणी दुसरे कडेन रिहॅबिलिटेट जाले. आनी ती एक ही जी सायट आसा जे धरणाचे मूळ स्थान म्हणपाक जाता, जे कुर्डी गांव वा कुर्डी गांव इतको संपन्न आशिल्लो, ह्या गांवान भितर अनेक कलाकार दिले, अनेक गायिका दिल्यो. आयज आमी पूर्वजांची जी संकल्पना आसा, जे रितनेस आसा, जी त्या वेळा वेली श्रीमंती आसा, ती अजून आमकां दिश्टी पडटा. हांगच्यान आमी जर मुखार आयले जर जाय आमी पळयतात गोंयची प्रसिद्ध गायिका जिणे इंटरनॅशनली नामना मेळ्ळी, ती मोगुबाई, स्वर्गेस्त मोगुबाई कुर्डीकर हांचे घराचे आमकां अवशेष दिश्टी पडटात. मोगुबाई कुर्डीकर तिचे नंतर किशोरीताई आमोणकर ह्यो दोन प्रसिद्ध भारताची रत्नां जे गायनाच्या स्वरुपान आनीक ह्या संपूर्ण नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलाचेर जांची नामना जाली ती ह्या भुमींतल्यान जल्मल्ली रत्नां. पळयतात ते एकत्रीकरण सोहळा, देव सोमेश्वराचें देवूळ समोर दिसता आनी आपल्या ज्या नातलगांक आपल्या भुरग्यांक ह्या जमनीची वळख करून दिवपा खातीर मुद्दाम हो एकत्रीकरण सोहळा देवाच्या ह्या पुजेच्या निमित्तान जमतात. देव सोमेश्वराच्या आशिर्वादान कृपेन अजूनही हांगा कसलीच दुर्घटना घटना, म्हणूनच आयज आमी हांगा आसात. आमी पळयतात ज्या